भटपावणी न्हंयबाग हांगा राष्ट्रीय महामार्गाचें काम करतना मार्स फर्नांडीस हांच्या काजीच्या बागायतीत संरक्षण वणत नासतना माती काजींनी उडयली. ताका लागून काजी बागायतल्या सुमार 500 रोंप्यांक धोको निर्माण जालो. आमदार प्रवीण आर्लेकरान ह्या वाठाराची पळोवणी केली. रस्त्याच्या कामाक सुरवात करच्या पयलीं राखणे वणत बांदपाक कळाव केल्ल्यान आतां वणत बांदून कांयच उपयोग ना अशें आमदार प्रवीण आर्लेकरान सांगलें. हे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय पयलीं. पयलीं बांदून मागीर माती भरून ती माती हेका टच जावंक जाय. कळ्ळें न्हू? ग्रावंड हांगासून वचोंक जाय. हे तुजे प्रॉब्लम एकदांच सॉल्व जातले. वयर सर तुमी आतां येयल्यात म्हण तूं आतां ही पळयल्यात तुमी आतां ते विशून. हांवें पळयलां, पूण तुजे प्रॉब्लम आतां एकूच सॉल्व करूंक शकता. ताका सायडीक रबर्स घालून ती माती देंवना पळय तशें करून दिवंक हांव ताका लागना. पूण तुका वॉल घालूंक is very difficult. समज वॉल घालून तुजे प्रॉब्लम हे सॉल्व जाता जाल्यार तूं म्हाका सांग खंयसून वॉल घालपाची आनी ती करूंक लावपाची, तें हांव ताका करूंक लायता. बट प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय आं. बेश्टें न्हू हांगा वॉल घातलें आनी तुजी ते प्रॉब्लम थिंगा चालूच उरले तें न्हू. कित्याक हेका सोल्युशन. आतां सगळीं झाडां डॅमेज करून वयल्यान म्हाजी हांगासून वयर मेरेन रोल जावन. तुमी कितें करता? तुमी लास्ट मिनटाक जालें काय मागीर हय सर, ते पूण इतले कॅरूच करून घेयना जाल्यार.